सुरवातीक सगळी बी रावया गायन घेवया A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुझी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे हे मीस भेटोयला मार्कुस मेंडिस ह्या आमच्या संपलोल्या भावाच्या ओतम्या पासत पयल्या वर्साचो उगडास. तशेंच हे मीस भेटोयला मर्सी फेर्नांडीस हे आमचे भयणीच्या संपलेल्या भयणीच्या ओतम्या पासत. हे आतां दोगांय आमच्या संपलेल्या भाव भयणीच्या ओतम्यांक शांती तशेंच बापाचे वेंगेन तांकां बेगीनूच वांटो मेळ्ळ्या पुरो म्हूण आमी मागुया. आयज आपलो वाडदीस समारंभता साल्वादोर फेर्नांडीस आनी वेलेन्सिया फेर्नांडीस ह्याय आमच्या भाव भयणांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागतांव. जायतीं हेर आमची भाव भयणां घोडे आपलो वाडदीस आपलो काजाराचो दीस समारंभतात तांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया. जायत्या जाणांनी आपणा पासत मागूंक लायलां जीं हॉस्पिटलांनी खोश्टवतात, आपल्या घरा कडेन कसल्याय दुयेंसाक लागून बॅड रिडन आसात, असल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक पेकोवणी फावो जाल्या पुरो म्हूण आमी मागुया. जायते दोतोर जायते सायंटिस्ट वावुरतात ह्या व्हायरसा विरुद्ध वॅक्सीन सोदून काडूंक. ह्या तांच्या वावराचेरूय आमी देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आयज आमी सेवाधर्मीक उगडास पाळटाव बागयोंत मार्ताचो. बागयोंत मार्ता एक भावार्थी मनीस, जेजूची एक क्लोज फ्रेंड आनी हे आमचे भाग्यवंताचे जिविताचेर नियाळ कोत्ताना आमच्याय जिवितान आमचो भावार्थ आमी खोलावया. आनी खेरीत भाशेन हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेतना जायते पावटी घोडे आमी आमचो भावार्थ आमी थीर सांबाळूंक ना. आमचो भावार्थ घोडे शेळमळो जाला. असल्या वेळार देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर पदवेदारा सासणाच्या देवा, तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्योन मार्ताक तुवें फावो केलें. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरां मनशां सवें जेजूक देखून सुडसुडायेन तांचे सेवा करूंक आनी अशें सर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान
जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भागयो जुवांचे पयले चिटी वेले वाचप. म्हज्या अपुरबायच्या भुरग्यांनो, एकामेकाचो मोग करुया, कित्याक मोग म्हणल्यार देवा कडचोच, आनी जो कोण मोग करता तो देवा थावन जल्मला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची ओळख मेळूंक ना, कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारांत धाडलो. हातूंत देव आमचो मोग करता म्हूण उगडापे जाले. हांव मोग म्हणटा तो हो, आमी देवाचो मोग केला तो न्हय, पूण ताणें आमचो मोग केला तो. आमची पातकां नाटाक करूंक बोली कसो आपल्याच पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो, देवान जोर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणें केदीच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवे जियेता आनी ताचो मोग आमचे सवे संपुर्णायेक पावता. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे खुणे वरवीं आमी ताचे सवे जियेता आनी तो आमचे सवे जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारो कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयला हाची आमी गोवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवे देव जियेता आनी तो देवा सवे जियेता. देव आमचो मोग करता हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगांत जियेता तो देवा सवे जियेता आनी देव ताचे सवे जियेता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळीं म्हणया. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठाचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. म्हजी सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोयात. एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताचेर दोळे लावन रावात. तुमी संतोशान मुरगोडटल्यात. तोकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदीच पडचें ना. दोलदिल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवारलो. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या सेवका भोंवतणी वेदो घालून सर्वेस्पराचो दूत ताका राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस भागी. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भोगतानो, सर्वेस्पराची भोक्ती करात. ताची भोक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोरण्या शिवांक पर्यान उपास तपास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळयोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. उद्गाराक सगळीं बी रावया, गायन घेवया. B10, page 27. Zoe sorvesporak, zoe, zoe sorvesporak, zoe, zoe,
Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy munis noitun diavolvi, Yazokar jivo asa, Deva tonat leuto, Tazo jiposa, Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जायते जुदेव मार्ताक आनी मारियेक तांच्या भावा पासत पाचारूंक आयलोले. जेजू येता म्हूण आयकून मार्ता ताका मेळूंक गेली, पूण मारिया घरांत बसूनच रावली. मार्तान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं हांगासर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नासलो, आनी आजून पर्यंत तूं देवा लागीं मागशी तितलेंय देव तुका दितलोच म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका म्हणलें, तुजो भाव नव्यान जिवो जातलो. मार्तान ताका परत म्हणलें, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवनपणाच्या समयार नव्यान जिवोवन जातलो म्हूण हांव जाणो. जेजून तिका परतिपाळ केलो, पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो मेलोय जाल्यार जिवो आसतलो, आनी जो कोण जिवो आसा आनी म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणांक मरचो ना. हें तूं सोत मानताय? तिणें ताका म्हणलें, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिषेक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी भाग्योन मार्ताचो हो सेवाधर्मीक उगडास पाळटना भाग्योंत मार्ता, ताचे भयणी मारिया आनी लाजार हांच्या सांगाता तिगाय जाणां ही देवा जेजूच्या जिवितान सारकींच लागशिल्लीं इश्ट मित्रां जावन आसलीं. दे वर वेरी क्लोज टू द हार्ट ऑफ जीजस. आनी हे परी आमकां दिसून येता शुभ वर्तमानान पयले सुवातेर जेन्ना जेजू आपल्या कोश्टा मरणा पयलीं बेतानियेक वेता आनी ह्या ताच्या इश्टांच्या घरांत तो एक थोडो वेळ सारता. आपले कोश्ट तो घोडे तांकां सांगला आसतलो, तर हे भाशेन तांचो तो लागशिल्लो इश्ट. तशेंच आमी जाणात ते भाशेन लाजाराक तो जेन्ना ताचे फोंडाशी वेता आमी पळयता 4 दीस ऑलरेडी जाल्ले ताका निकिपिल्या उपरांत. आनी हे परी जेन्ना तो फोंडाशी वेता जेजू रडटा. द स्मॉलस्ट वर्स इन द बायबल, जीजस क्रायड. द क्राय ऑफ जीजस. जेजू बेश्टोच रडोना, कित्याक हो लाजार ताच्या काळजाक लागशिल्लो आसलो. ही वॉज क्लोज टू हीज हार्ट. आनी हे परी हे फामिलीक तो बरोच लागीं आसलो. आनी आयज आमी जेन्ना पळयता शुभ वर्तमानान जेजू जेन्ना मार्ताक भेट्टा तेन्ना मार्ता जेजूचेर शीण कोत्ता. जेजूक ती शिणटा आनी म्हणटा, तूं तर आसलोय म्हजो भाव मरचो नासलो. 4 days बिफोर, 4 दीस पयलीं तूं तर हांगासर आसलोय, हो म्हजो भाव मरचो नासलो. उपरांत जेजू तिचो हो भावार्थ वळखता, ताची तोखणाय करता. ही एप्रिशिएट्स हर फेथ. पूण जेजूक ताका ओदीक हो भावार्थ खोलावंक आपयता.
आतां तिणें जेन्ना म्हणलें तूं आसलोय जाल्यार तो मोरचो नासलो, तिणें आपलो भावार्थ खेरीत भशेन व्यक्त केलो. जेजू हो एप्रिशिएट कोत्ता, पूण ताका म्हणटा तुवें आनीक खोलावूंक जाय हो भावार्थ. यू हॅव टू हॅव अ मोर मॅच्युअर फेथ. आनी हो मॅच्युअर फेथ जेजू तिचो आदार दिता, गायड कोत्ता ताका हो भावार्थ खोलावूंक. आनी हाका लागून ताचो रिस्पॉन्स आमी पळयता जेन्ना मार्ता म्हणटा, होय सायबा, संवसारांत येवचो आसलो तो अभिशिक्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोत मानतां. आयज जेजू आमकांय आपयता आमचो भावार्थ खोलावंक, टू डीपन आवर फेथ, टू हॅव दीस लेवल ऑफ मॅच्युअर फेथ. आमचो भावार्थ जायते पावटी कोश्टां त्रासा वेळार आमचो शेळमळटा, पूण जेजू हो आमचो भावार्थ शेळमळलो आसा तो थिरावंक आपयता. आनी इतलेंच न्हय, ही इज टेलिंग अस नॉट टू बी जस्ट हॅपी वीथ नोईंग दोतोन जाणा जाल्यार भावार्थ आसा म्हूण आमच्यान म्हणूंक जायना. ही दोतोन गरजेची, पूण ह्या दोतोनी वरवीं जेजूचे विशीं आमी ओदिकूच नॉलेज घेता. वी ट्राय टू अंडरस्टँड जिजस, पूण जेजू आमकां सांगता आमी ताका ओदिकूच ओळखूंक जाय. दिसान दीस ताची कंटिन्युअस ओळख घेवंक जाय. टू कंटिन्युइंगली नोईंग जीजस इज वॉट जीजस इज कॉलिंग अस टू डू. आनी ताची ही ओळख घेतल्या उपरांत आमचो भावार्थ ताचेर खोलावूंक तो आयज आमकां आपयता. आनी जेन्ना आमी हो भावार्थ आमचो खोलायतले, जेन्ना आमी हो भावार्थ आमचो मॅच्युअर करतले, तेन्ना जेजू आमकां आमच्या जिवितान आमकां शांती, आमकां समाधान, आमकां खुशालकाय, आमकां मोग दितलो. कित्याक देव म्हणल्यार मोग अशें आमकां पयल्या वाचपान मेळटा. तर देव म्हणल्यार मोग, आनी ह्या मोगाक आमी आमच्या जिवितान पयलो जागो दिवन आयज आमी हे मिसाचे भेटेंत आमकां कृपा मागून घेवया. भेटवणे वेळार गायन घेवया C10 पेज 32. Bapa pedau bangana karubenaga आपल्या काळजाचो वेवपो जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेन देवा खुशी करीस लेगो. मोगान वेगोक जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता गोशेन दिता सगळेच मोजे बाबाक ममता. जेजू मागता गोशेन दिता सगळेच मोजे बाबाक ममता. म्हज्या भाव भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. बापा, भाग्यवंत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मानाक हो वाकाणणेचो यत्न आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली, तशें ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदाना आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तूं तांकां तुज्या विस्वाशी मोगाचे गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंचर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय. उंचर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो होटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनः जीवनपण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी ओद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकलूत कर. मार्कूस मेंडीस हो भाव सोंपल्यार 1 वर्स भरता ताची काकलूत कर. त्याच बरोबर मर्सी फेर्नांदीस ही भयण सोंपल्यार 10 वर्सां भरता तिची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोडसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी मुखार एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता.
आयज वाडदीस समारंभता साल्वादोर फेर्नांदीस आनी वेलेन्सिया फेर्नांदीस तांचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. अशें आंकवार मरिया देवाचे माई संगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बाराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेलये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडेन जावं पूण तुजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. होच तो जेजू जो आमचो भावार थिरावंक आयज आमकां आपयता. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ख्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D2 पेज 47. Jesu sove ami soglie atmya vorvi ami soglie Bappa mukarami Ami
जेजू आमचो व्हडलो पाव आमी सगळीं ताचो बापूय आमचो पाव आमी सगळीं ताचो आत्मो आमचो प्राण आमी सगळीं आमी सगळीं आमी सगळीं ओत्मीक कुमन्यावाचो आक्त म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो खडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Spiritual Communion Prayer. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, ह्या योजनान तुवें आमकां दिलाय त्या जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणा वरवीं आमचें काळीज ओथीर चोंचोळ वस्तू तावन मेकळें करून तें गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बळ दी. आनी भाग्यवंत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या पोरमणें तुजी सेवा करून सासणांक तुजे मोहिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया T20 पेज 212. Calche radicli fadia poritu Mario de dai Aki pritvice surya poritu Running pozoltai Dumpa poritu Tuja gunazo Dum shibraitai Tuja payashi Por monsayanzo